17 मे 1763 जेन्ना मर्दनगड हो किल्लो पडलो, मराठ्यांचो पराभव जालो त्या किल्ल्यान आणि ताजे नंतर पोर्तुगीजांक एक प्रचंड अशी मनांतल्यान खंत आशिल्ली, ज्या किल्ल्या कडेन आमी इतलीं वर्सां झगडले, जो किल्लो मेळोवपा खातीर आमकां दोन फावटी युद्ध करची पडली। तेन्ना हो किल्लो नामशेश करपाचो ह्या दृश्टीन पोर्तुगीजांनी तो संपूर्ण किल्लो उत्खनन केलो। तुम्ही पळयता आसतले हेजे फातर, आणि तो उत्खनन करून तो तशाच्या तसो किल्ल्याचे फातर हे त्या वेळार बोरी ब्रिजाचे बांदकाम चालू आशिल्लें। म्हणजे ते पोर्तुगीज टायमावेलो बोरी ब्रिज आणि हे फातर किल्ल्याचे तेजी सायज पळयल्यार तुमकां कळटा। तशें पळोवंक गेल्यार ह्या फातरांनी पयलीं आदिलशाचे हे पळयले, कोटा किल्लो पळयलो, कोटा वयल्यान तो मर्दनगड आणि मर्दनगडा वयल्यान ते फातर, म्हणजे हे फातर 3 फावटी ट्रान्सपोर्ट जाल्या। 3 वेगवेगळ्या जाग्यांचेर फुडें वचून पळयतले। हो संपूर्ण जो बेल्ट आसा, कित्याक हांगा ताका सकयल आर्क आसा, जो रोड शिरोडा जॉयंट जाता, हे आर्क सुद्दां त्या फातरांनी बांदलेले आसा। सध्या आमी त्या आर्काचेर वयर उबे आसा, तुम्ही पळोवंक शकतले सकयल। सो हे जे आर्क आसा हे काडले दिसता तांणी ना, आसा आर्क पोना आसा, न्ही हे वयर बांदलेले काडले ते हे सुद्दां फातर पळयल्यार कळटा, हे सगळे किल्ल्याचे फातर। ओके, सो हे आर्क जे शिरोड्या वतना दिश्टी पडटा, हय ते पोंच्यान सारके कशे फातर लायल्या तांणी, फातर हय। आणि तेच फातर तांणी सगळ्याक पळय हांगा पळयल्यार तुमकां कळटले, हे फातरांची सायज पळयल्यार कळटा। हे फातरांची जी सायज आसा, हो फूल जो ट्रॅक आसा, हो ट्रॅक हो त्या फातरा पासून बनिल्लो आसा। म्हणजे ते किल्ल्याचेर जितले मोठे मोठे फातर आशिल्ले ते सगळे फातर पोर्तुगीजांनी ट्रान्सपोर्ट करून हांगा हाडले। म्हणजे तो किल्लोच डिसमेंटल केलो त्यांनी। बैलगाड्यो आसत, कितें खंयच्या तरी साधनांनी हांगा हाडून घालो, तेणे हांगा हाडून प्रत्येक कडेन जो दिसता हे पळया, हे सगळे किल्ल्याचे फातर आसा फूल। हांगा दुसरे तुका चिरो बिरो तसो कांय दिसपाना, जेंकां मोठी सायजीचे फातर म्हणटा हे, सादारण एका मनशा कडेन ते उबारपाचे ना। बापरे, हय। आणि हो म्हणजे तांकां इतको त्या फातरांचो फायदो जालो, मेजॉरिटी ऑफ काम तांणी फातरांनीच केल्लें आसा आणि वयर मागीर ताचेर माती घालून रोड केल्लो आसा। चडशे फातर तुम्ही सगळ्याक पळोवंक शकता, हे सगळे जे मोठे मोठे फातर आसा हे सगळे त्या किल्ल्याचेच फातर, मर्दनगडाचे फातर। अशे रितीन तो मर्दनगड बोरयेन स्थिरावलो। संभाजी महाराजांनी बांदलेलो एकमेव फोर्टाचे फातर हे आज बोरी गांवांत आसा। तुम्ही पळयतात GNH।